घेतल्या A26 पेज नंबर 13. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या न्हू जिवितान दिसपट्टी आमकां बऱ्या आनी वायटा मोदें अंतोर करूंक सोत तें विचून काडूंक पडटा. जावं तें आमच्या उलोवपांतल्यान कोरण्यांतल्यान आनी दुसऱ्या सोवे आमचे वागणुकेंतल्यान. बरें आनी सोत तें विचून काडूंक जायते फावट आगोड जाता. आयज देवाचो सोब आमकां देवान दिलोली सोत्या उपयोगांत हाडून ताच्या मार्गार चलूंक हुस्कायता. कुर्सार आमची नदर वेता तेन्ना आमकां नितीच्या विस्वाशीपणाच्या आनी शांतीच्या खोऱ्या मार्गाची जाणविकाय फावो जाता. कुर्साचेर नदर मारुया, निती शांती हाडूंक वावरुया. ह्या विशयाचेर नियाळ ह्या दिनवासनेच्या बलिदानान करतना देवाताय आमचो बावाट पुर्तेपणी जियोंक जानवाय आनी बळ मागुया. भाव भयणीनो, ही सुरवातेची उतरां काळजा मनान घेवन आनी आयचो विशय सेवा धर्माचो आमकां नितीन आनी शांतीन जियोंक आनी नीत आनी शांती परगटूंक आमकां उलो मारता. ही तत्वां जेजूच्या काळजाक तेंकून आशिल्लीं तत्वां. दीज आर द व्हॅल्यूज क्लोज टू द हार्ट ऑफ जीजस. ही क्रिस्ती तत्वां आमी दिसान दीस जियोंक तांकां गोवाय दिवंक ह्या मिसान तांकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी दुबाव विरींत जायते पावटी स्वार्थाक सांपडून आपलेपणाक सांपडून आमी ओनीत आदारल्या, शांती इबाडल्या. देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया. आमच्या पातकांची दूख धरून आनी बापाचे व्हडले काकुतीक उलो मारून सगळीं बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सर हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बारी घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं
विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता हांव. सोर पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमेया सोमेया काकळूत कर. सोमेया सोमेया काकळूत कर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकळूत कर. सोमेया सोमेया काकळूत कर. सोमेया सोमेया काकळूत कर. सोमेया सोमेया काकळूत कर. आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वखाणता. महिमा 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 देवा उत्सर्गी. शांती शांती ताज्या इष्टा संसारी. सोम्याचे सुख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुत्रा. सोम्या देवा देवाचे शेले. तू संसाराचे पाप खाताय आमची काकळूत कर. तू बाबाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा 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 देवा उत्सर्गी. शांती शांती ताज्या इष्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती. देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र. एकलोच तू ईश्वर. एकलोच एकलोच तू परमेश्वर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी. शांती शांती ताज्या इष्टा संसारी. प्रार्थुया भाव भयणीनो, जी इंत्यासो आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात ते इंत्यासो बसत मागतना
आमची कास्की ते सवां ह्या आल्तारा मुखार आमी हाडुया. घोडे आमी काळजा मनान जाय तें घेवन आयल्या. आमचें दूख, आमची पिडा, आमचे कोश्ट, आमचे हुस्के, आमचे आटे विटे, आमचो घुसपा गोंदोळ, हें सगळें आमी ह्या आल्तारार हाडून खुर्साचे विणवणेन बापाक उबारुया. आनी आमकां प्रमाणीक मनशां, नितीची मनशां, स्वताची मनशां, शांतीची मनशां कोर म्हूण मागुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी. हें आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करदेव तुजी सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकावयलें वाचप. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा सांबाळूंक जातात आनी विश्वासीपणान चलूंक तुजे आधीन आसा. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक मांडल्यात. तुका कशी ताका हात घाल. मनशा फुडें जिवीत आनी मरण आसा. तो विंचून काडीत तें ताका मेळटलें. सर्वेस्पराची जाणवाय भोव व्हड. तो सोकतेन बोलवंत आनी सगळें ताका थावें. ताजी भक्ती कोत्तेल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची दर एक कोरणी तो वळखता. खोटेपणाच्या मार्गार चलूंक ताणें फर्मावंक ना आनी पातक करूंक कोणाकूच ताणें रोजा दिवंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराची सुमूड सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची समोर सांबाळटा ती खरेंच सुकेस्त. नितळ निर्मूळ जिविताची सर्वेस्पराची सुमूड ती सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. ताची कुशी पाळटात ती सगल्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस्त. जबाब. सर्वेस्पराची सुमूड सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. जतनायेन आमी तुजे कायदे सांबाळूंक तुवेंच ते परगट केल्याय. तुजे कुशेक सदां पाळो दिवंक म्हजे पांय म्हजी चाल तीर आसूं. जबाब. सर्वेस्पराची समोर सांबाळटा ती खरेंच सुकेस्त. तुज्या चाकरांक बळेपण दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचित्र समूड नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. जबाब. सर्वेस्पराची समूड सांबाळटा ती खरेंच सुकेस्त. तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. हांव ते सदांच कुशेन मानतलों. तुजी सुमूड सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगल्या काळजान हांव तुका पाळटलों. जबाब. सर्वेस्पराची समूर सांबाळटा ती खरेंच सुकेस्त. बागेंत पावलून कोलितकारान बरयलोलें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो,
सुपौर्णायेक पावल्यात मनशांक आमी जाणवाय विशीं उलयता. ही जाणवाय ह्या संवसाराची न्हय, वो नाटकाक जावन वेता ते संवसाराच्या परवादाची न्हय, पूण परगोट करता ती देवाच्या गोडार जाणवाय. ही गुपीत जाणवाय देवान काला आदींच आमचे मोहिमे खातीर फुडेंच थारयलोली आनी ह्या संवसाराच्या एका तरी वर्णनाक ती कोलीत जावंक ना. ती तांकां खरेंच कोलीत जाल्ली जाल्यार मोहिमेच्या सोम्याक ती कधीच खुर्सार खिलावची नासली. पूण अशें बरयलोलें आसा, आपणाचो मोग करतल्यांक देवान तयार केला तें दोळ्यांनी पळोवंक न्हय, कानांनी आयकूंक न्हय, मनशाच्या मनांत आटापूंक ना. हेच आमी पुरगोट करता. आत्म्या उद्देशी हे वस्तू देवान आमकां उगडाप्यो केल्यात, कित्याक आत्मो सगळ्याचो थाराव घेता. देवाचो पर्या, देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासता, कित्याक स्वर्गीच्या राजाचें घूट तुवें ल्हानाक उक्तें केलें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शास्त्राच्या आनी फारिजेवाच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण ओदीक व्हरतें न्हय जाल्यार तुमी स्वर्गीच्या राज्यांत कधीच भितर सरूंक पावची नात. जिवेशी मारूं नाका आनी जिवेशी मारीत तो न्याय सवे मुखार गुन्यांवकार जातलो. अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलोलें तें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या भावाचे रागार जायत जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. कोणूय आपल्या भावाक बेलको म्हणत जाल्यार तो महाधर्म सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. आनी कोणूय ताका आरे देव धर्म नासलोल्या म्हणत जाल्यार तो येमकोणाचे खास्तीक सांपडटलो. सांगलोलें आसा तें तुमी आयकलां, पोरदवार करूं न्हय. तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामसारी दोळे लायत ताणें आपल्या काळजान तिचे कोडे पोरद्वार केलो. आनिकूय पुर्वुल्ल्यांक सांगलोलें तुमी आयकलां, सोपूत मोडूं न्हय, पूण सर्वेस्पराक तुवें दिलोल्या सोपुताक पाळो दी. तर हांव तुमकां सांगता, सोपूत निबेल दिवं न्हय. तुमचें उलोवप इतलें जावं दी, होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. हाचे वरून ओगळें तें वायटोव्याक कोडलें येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Bakali tuka Krista. प्रितीच्या भाव भयणीनो,
आमी पवित्र कुर्साच्या नोवेनांत हे दिसांनी देवाच्या उतराचे नियाळ करीत आयल्या आनी आयज एक आव्हानीक चॅलेंजींग विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा. कुर्साचे नदर मारुया, नीत शांती हाडूंक वावरुया. हो आव्हानीक विशय, चॅलेंजींग वन. भाव भयणीनो, हो आव्हानीक कित्याक थंय नीत आनी शांती आहात आनी आमी जाणो आनी आमी सगळीं हें अणभवता. आतांच्या तरी संवसारांत नितीन जिवंक, स्वतान जिवंक, शांतीन जिवंक भोव कठीण आनी आगोड जालां. पूण भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांवां, आमी जितली ओस्कोत तितली आमी ओकोण. आमकां देवाची कृपा आहा, आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें आहा आनी देखून आमी भिजुडायेची क्रिस्तांवां न्हय. वो आमकां भिजुडायेचो आत्मो दिवंक ना, आमकां धिराचो आनी घोटायेचो आत्मो दिला आनी त्या आत्म्यान भरून आमी नितीन आनी शांतीन जिवंक वावुरता. भाव भयणीनो, ट्रूथ, जस्टीस आनी पीस, सत, नीत आनी शांती, ही तीन म्हत्वाची मूल्यां, तत्वां क्रिस्ती धर्माची, कार्डिनल वर्च्यूज ऑफ जीजस अँड क्रिस्टियानिटी. आनी भाव भयणीनो, ही तिनूय बराबर वेतात. आमच्यांनी अशें म्हणूंक जायना शांती आहा आनी अनीत, शांती आहा आनी नीत ना अशें म्हणूंक जायना. नीत तर ना, शांती जावंक जायना. सत तर ना, नीत आसूंक जायना. आनी सत आनी नीत ना, शांती आजचीच ना. ती तिनूय बराबर वावुरतात. सत, नीत आनी शांती. आनी स्वताच्या नितीचें फळ म्हणटा ती शांती. द फ्रूट ऑफ द ट्रूथ अँड द फ्रूट ऑफ जस्टीस इज पीस. आमी तर शांती कावंडेता आनी रावता, पयलें सत आसूंक जाय आनी नीत आसूंक जाय, नाजाल्यार शांती जायना. शांती आमी अणभवंक शकना. भाव भयणीनो, आमकां पवित्र पुस्तकांत निती विशीं खूब शिकवण आसा आनी आयच्या तिनूय वाचपांनी बी ताचो आटाप केल्लो आसा. आमी राजाच्या पुस्तकांत तर भितर सरत. पयल्या राजाच्या पुस्तकांत 21व्या आवेस्वरांत भाव भयणीनो, थंय आमकां नाबोत आनी आहाब राजाची खबर मेळटा. आनी आमी घडये वाचलां आसतलें, जायते फावटी घडये हें नियाळ्ळां आसतलें. नाबोत एक गरीब मनीस आनी ताचे लागीं एक दाकांचो मोळो आसलो. आनी हो दाकांचो मोळो इतलो सोबीत आसलो की आहाब राजाक त्या दाकाच्या मोळ्याची आस जाली. आनी आहाब राजा ताका मेळूंक गेलो, नाबोताक. आनी ताणें थंय वचून ताका सांगलें, तुजो दाकांचो मोळो म्हाका दी, ताचे बदलेक तुका हांव आनीक जायती स्वाद दिता, व्हडली स्वाद दिता, पूण तुजो दाकाचो मोळो म्हाका दी. आनी नाबोतान ताका सांगलें, राजा पळय, हो दाकाचो मोळो म्हज्यान तुका दिवंक जायना. कित्याक जायना? हो दाकाचो मोळो म्हज्या पुर्वजांचो, तो म्हज्यान तुका दिवंक जायना. राजा खोती बरीच जालो, दुखी बरीच जालो, रागा बरीच जालो आनी घरा येयलो. आनी घरा येवन भाजेर पडून चितेस्त दुखेस्त आसलो. ताची बायल जेजाबेल, तिणें ताका पळयलो, राजा म्हजो घोव चितेस्त आहा, दुखेस्त आहा, जालां कितें? आनी मागीर राजान सांगलें, पळय हांव नाबोत अशी गेल्लो
ताचो दाकाचो मळो म्हाका इतलो आवडटा, तो मागूंक गेलो तो दिवंक सोदिना. जेजाबेल राजाक सांगता आपल्या घोवाक, तूं राजा इतलो चितेस दुखेस कित्याक? तुजे लागीं पदवी आहा, बळ आहा, तो दाकाचो मळो हांव दितां तुका. आनी जेजाबेलान असल्यो मांडण्यो काडल्यो की तिणें नाबोताचेर गाराणी घालून, वडिलांक एकठांय करून फातरांनी ताचो जीव काडलो आनी दाकाचो मळो आपलो करून आपल्या घोवाक दिलो. भाव भयणीनो, जूंय जूंय ओनीत जाता थंय थंय देव आपल्या प्रवाद्यांक बी धाडटा. देवान रोखडोच एलिजा प्रवाद्याक आहाबाशी धाडून ताका खास्त फर्मायली. जे परी तुवें नाबोताचो जीव काडून ताचें रगत सुण्यांनी लेवलां, तेच भाशेन तुजें आनी तुज्या घोराण्याचें रगत सुणी लेवतली. आनी मागीर आमी इतिहासान तर पळयत, जी खास्त परगटलोली हे ओनितीक लागून ती खास्त आहाब राजाक ताचे सोस्तीक सोदची पडली. भाव भयणीनो, आमी तर सजमत आमी ओनीत करून कोणाक तें दिश्टी पडना. देव पळयता, देवाक सगळें थावें. भाव भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां म्हणटा देव सगळ्याचो थाव घेता, देव सगळें जाणो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेन्ना वेळ पावता तेन्ना देव नीत करून दाखयता. आमकां घडये दिसत आमी ओनीत करीत आहा, कांय घडना, सगळें बरें आहा म्हूण. अशें न्हय तें. वेळ पावतूच देव नीत करून दाखयता. आमकां खास्त भोगूंक पडटाच. ओनितीक आनी देवाक पडना. भाव भयणीनो, आमी इतिहासान पळयता कितले आमचे भाग्यवंत आहात पवित्र सभेन, जाणी निती पासत, स्वता पासत, शांती पासत आपलें रगत वारोयलें, तांकां जिवेशी बी मारले. आमचे दोळे मुखार आहात सेंट ऑस्कर रोमेरो, सेंट मॅक्सिमिलियन कोल्बे, सेंट जोसेफीन बाकिता आनी ब्लेसड भक्तिवंत आमची भारताची राणी मारिया. आनी अशे जायते सांत आहात आनी भक्त आहात जाणी स्वता खातीर, निती खातीर भाव भयणीनो आपलें रगत वारोयलें. ती मरूंक भियोगनात, मरणाक भियोगनात, जिवाक भियोगनात. ते स्वताक उबी रावल्यांत, नितीक उबी रावल्यांत. आनी गरिबांक नीत हाडून दिवंक, जंय ओनीत घडटालें थंय नीत हाडूंक तांचो वावर जालो. तांच्या रगतान भाव भयणीनो नीत इस्तापून आयली अशें आमच्यांनी म्हणूंक येता. भाव भयणीनो, ह्या मनशांक बळ खंयतान मेळ्ळें. निती पासत झुजूंक वयर कुर्सार तें बळ आहा. कित्याक थंय कुर्सार मेल्लो मनीस निती खातीरूच मेलो, स्वता खातीरूच तो मेलो. तोच सत जावन आसलो, तोच नीत जावन आसलो. Jesus himself was truth, justice and peace. न्हयच बाबा जेजू स्वता खातीर मेलो, निती खातीर मेलो, शांती खातीर मेलो, तोच सत जावन आसलो. He himself was truth, justice and peace. थंय आमकां बळ आहा. आनी थंय जी पळयतात ती नितीक उबी रावंक भियेनात, ती स्वताक उबी रावंक भियेनात. भाव भयणीनो, आयज आमकां क्रिस्तांवांक एक मोठो प्रश्न, हांव स्वताक उबो रावता काय, हांव जेजूचो तर पाटलावदार? इफ आय एम डिसायपल एंड फॉलोवर ऑफ जीसस, आय कॉल माय सेल्फ अनदर क्रायस्ट, जाल्यार भाव भयणीनो हांवें स्वताक उबें रावंक जाय, नितीक उबें रावंक जाय. जेजू भाव भयणीनो शिव वर्तमानांनी पयलें इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमकां अशें मेळटा ताच्या कार्या विशीं. इसायास प्रवादी 40 आनी 2 आवेस्वरांत 1 ते 4 वळींत आमकां अशें मेळटा. हो आसा सेवक म्हजो, सर्वेस्परूच म्हणटा,
हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें विचून काडलेलो संतोष म्हज्या काळजाचो. राष्ट्रांक कोरी नीत हाडूंक म्हज्या आत्म्यान भरलेलो. जेजू विशीं उतरां जी नव्या करारांत मागीर सुपूर्णयेक पावतात. जेजू आपल्या कार्या विशीं बी आमकां उगडास करता. लुकाच्या 4 अवेस्परांत 18 ते 19 वळवीन सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमाक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचें कुरपेचें वरोस परगटूंक. नीत हाडूंक जेजू आयलो, नीत इस्तापूंक जेजू आयलो, कित्याक तोच नीत जावन आसलो. भाव भयणीनो, आमकां जायते कोडे जेजूचे शिकवणेन परतून परतून जेजू नितीची स्वताची खबर करून सोत नीत जिवंक आमकां आपयता. मातेवाच्या 23 अवेस्परांत 23 वळवीन आमकां अशें मेळटा, दोंग्या धर्मशास्त्र्यांनो आनी फारिसेवांनो, कोटा तुमचे कोटा कित्याक? सुमूर्तीच्या अदीक मोलाचे कायदे म्हणजे न्याय नीत, दया आनी विस्वाशीपण सोडून तुमी आपणे केल्ले कायदे पाळटात आनी सांबाळटात. आमकां सगळ्यांक न्याय नीत म्हणजे नीत, दया आनी विस्वाशीपण भाव भयणीनो आपणावंक आनी जिवंक आपयल्यांत. आमकां भाव भयणीनो लुकाच्या 18 अवेस्परांत 7 ते 8 वळवीन जेन्ना ती विधवा भाव भयणीनो परतून परतून नितीदाराशी येवन नीत मागता, ही वोपार जेजू घालता आनी ते वोपारेचे निमाणी उतरां अशीं आसात. तर देव आपणाक दीस रात उलो मारतल्या आपल्या विचलोल्यांक सोंसणीकायेन कान दिवचो ना आनी तांचो न्याय करून तांकां निवारचो ना काय. म्हळ्यार जीं कोण ओनीत सोंसतात आनी तीं देवाक परतून परतून उलो मारतात, तांकां देव नीत करून दितलो. आनी ओनीत करतल्याचेर खास्त दुबाव विरेंत येतली म्हूण आमकां खात्री मेळटा. भाव भयणीनो, आमी कितें करचें? आमी क्रिस्तांव. आयज भाव भयणीनो सगळींच बोवाळ मारतात, नीतूच ना म्हणटात, सोतूच ना म्हणटात, शांतीच ना म्हणटात. कोणें हाडपाची शांती? कोण हाडटलो नीत? आमी क्रिस्तांवां. वी आर द डिसायपल्स ऑफ जीजस. वी आर द विटनसीस ऑफ जीजस. भाव भयणीनो, एका तेका बोटां दाखोवपाची गरज ना. हांवें म्हाका विचारूंक जाय, एम आय अ फॉलोवर ऑफ जीजस हू प्रोमोट्स जस्टीस? हांव नितीचो मनीस? भाव भयणीनो, आमकां प्रवादीक कार्यान जेजून वांटो दिला. आमी तर प्रवादीक कार्यान वांटो दिला जेजून, आनी आमी म्हणटा आमी प्रवादीक देवाची आमी पाटलावदारां, जेजूची पाटलावदारां. जाल्यार भाव भयणीनो, आमकां आनी आमच्या भुजांचेर जायती जबाबदारी आहा. जेजूच्या शिकवणेन भाग्यां आमी वाचता. ह्या भाग्यांनी भाव भयणीनो 3 भाग्यां प्रमाणीकपणाक आनी शांतीक भेटयल्लीं आहात. हांव तुमकां वाचतां ती. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात तांकां देव तांकां दादोशी करतलो. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात, देव तांकां दादोशी करतलो. शांती करतात तीं सुभागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात तीं सुभागी, स्वर्गीचें राज तांचे. Beatitudes are very clear as far as righteousness, justice and peace is concerned. आनी आमकां पयल्या वाचपान सिराकाच्या पुस्तका वयलें वाचलां. भाव भयणीनो, आमकां अशीं उतरां मेळटात, तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा सांबाळूंक जातात आनी विस्वाशीपणान चलूंक तुजेच आधीन आसा.
वी हॅव टू मेक द चॉयस आमच्या हातांनी घाल्लो आहा देवान. नितीन जिवंक तूं सोदताय ओ नितीन जिवंक सोदताय, आमच्या हातांनी घाल्लें आहा. स्वतान जिवंक सोदताय ओ फोटिंगपणान जिवंक सोदताय, आमच्या हातान घाल्लें आहा. मरण आनी जिवीत आमच्या हातान आहा. जिवीत जाय स्वतान जिये, जिवीत जाय नितीन जिये, मरण जाय ओ नितीन जिये. हें आमकां पयलें वाचप आयज उगडास करता. भाव भयणीनो, थोड्योच वस्तू आमी करूंक आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. पयली वस्त, प्रमाणीक जिवीत जिवया. प्रमाणीक जिवीत जिवप म्हणजे भाव भयणीनो, आमच्या खासगी जिवितांत स्वतान जिया, नितीन जिवया. घोडे म्हज्या घरान धंदो चलता, घोडे हांव नुस्त्याक विकता, घोडे हांव भाजीपालो विकता. थंय हांव आनी स्वतान आनी नितीन हो धंदो करता काय? स्वतान आनी नितीन हांव नुस्तें विकता काय? स्वतान आनी नितीन हांव भाजीपालो विकता काय? स्वतान आनी नितीन म्हजो धंदो हांव करता? वो सगळीं चोत्तात, हांवें चोरल्यार कितें जालें अशें हांव म्हणटा. सगळीं ओनीत करतात, हांवें इलें ओनीत केल्यार कितें जालें अशें हांव म्हणटा. भाव भयणीनो, एक एक पावटी आमी व्हडले व्हडले धंदेकार चोत्तात ते आमी पळयता. घोडे आमी राजकारणांत जाय ती ओनीत जातात ती घोडे पळयता. पूण हांव कितें कोत्ता? म्हजो ल्हान धंदो जायत, हांव घोडे भाजीच विकता जायत, थंय हांव नितीन जियेता काय? स्वतान म्हजो धंदो करता काय? हांव जेजूक गोवाय दिता? हांव गरीब न्हू, हांवें इल्लेंशें चोरल्यार कितें जालें अशें म्हणटा काय हांव? भाव भयणीनो, हाचेर आमी नियाळ करुया. हांव दुसऱ्यांक एक सारको दिसवाडो दिता, दुसरीं जीं म्हाका काम कोत्तात. जेन्ना हांव खंय काम कोत्ता म्हाका बरी सॅलरी जाय, नाजाल्यार हांव म्हणटा म्हाका तो मनीस ओनीत करता. पूण म्हाका वावर करतात तीं, when people work for me, do I pay them good salary, daily wage, what is due to them? हाचेर बी आमी नियाळ करूंक जाय. भाव भयणीनो, लॉन्स दिवप आनी घेवप, आमी म्हणटा राजकारणांत जाय तो भ्रश्टाचार आहा. पूण हांव सरकारी ऑफिसांनी वेता तेन्ना वो हांव खंय खंय वेता तेन्ना डू आय गीव ब्रायब? म्हजें काम जावंक जाय, म्हजें दुरीग जावंक जाय, म्हजें घर उबें जावंक जाय आनी तें बेगीन जावंक जाय. म्हाका तर सगळें स्वता प्रमाणे आहा, म्हाका लॉन्स कित्याक दिवंक जाय? इफ एवरीथींग इज अकॉर्डिंग टू द लॉ, वाय हॅव टू गीव द ब्रायब? आमी ब्रायब दिता तेन्ना भाव भयणीनो, न्हयच तूं पातो करता, तूं तेका पातकान घालता आनी तूं दुसऱ्याचेर प्रेशर हाडटा. ते 50 रुपया जावं, 100 रुपया जावं, 1 लाख जावं, मागीर 1 करोड जावं, लॉन्स दिवपूच देवा मुखार कंटाळो. वी नीड टू क्वेश्चन. जेन्ना म्हजें काम करिना म्हणटात, पयशे मागतात, आय हॅव टू क्वेश्चन द पर्सन हू इज डुईंग द वर्क. तशें करूंक आमी फुडें सरना. इट इज माय रायट, माय वर्क शूड बी डन. सगळें स्वतान आहा तेन्ना तें जातलेंच अशें आमकां खात्री आहा. भाव भयणीनो, दुसरे सुवातेर ओनितीचेर आमी निशेध मारूंक जाय. जंय जंय ओनीत चलता एकामेकाक आमी सांगात दिवंक जाय. ओनितीचेर निशेध मारूंक हें आमचें प्रवादीक कार्य. दीस इज आवर प्रॉफेटीक मिशन. जेजून आमकां तें दिलां. कोणान अशें म्हणूंक शकनात कोण क्रिस्तांवां की हें म्हजें न्हय, हें म्हाका पडूंक ना. जंय जंय क्रिस्तांव मनीस आहा थंय ओनितीचेर ताळो आसपाक जाय. आनी तें करूंक आमी एकामेकाक सांगात दिवंक जाय. ही दुसरी वस्त. तिसरी वस्त भाव भयणीनो, स्वार्थ, ग्रीड. आयज ओनीत कित्याक वाडटा आनी चडटा? ग्रीड, स्वार्थ. भाव भयणीनो, आमकां पवित्र पुस्तकान म्हणणेचें पुस्तक आहा, थंय आमकां अशें मेळटा
greedy behavior brings trouble to the household. Greedy आयज मनीस ओनीत भ्रष्टाचारी कित्याक जाला? Greed, आस. भाव भयणीनो, enough is not enough for us. More and more we need. More and more I want. I'm not happy. देवान इतलें दिलां तरी आनीक जाय म्हाका. आनी तें करूंक आमी सगळ्याचो सत्यानाश करता. द लव ऑफ मनी इज अ रूट कॉज ऑफ इवल. आमकां भाग्योन पावलो तिमोथाक बरोवन पयले चिटीन सांगता, द रूट कॉज एवरीथींग इज सेल्फिशनेस, लव ऑफ मनी, रिचीज. आनी आमी मागीर जनवरां कशीं जाता. वी डोंट सी रिलेशनशीप, वी डोंट सी जस्टीस. भाव भयणीनो, आमकां एक व्हडलो जाणार अशें म्हणटा, महात्मा गांधीच म्हणटा, देर इज सफिशन्सी इन द वर्ल्ड फॉर मेन्स नीड बट नॉट फॉर मेन्स ग्रीड. देवान हो संवसार सगळ्यां खातीर आनी सगळ्यांक पावता तसो रचला, सगळ्या संवसारांत. बट द ग्रीड ऑफ फ्यू पीपल मेक्स द वर्ल्ड डिस्ट्रक्टीव. आनी आमकां सगळ्यांक भाव भयणी, आमी सगळीं केन्ना ना केन्ना एक बोली पडटा, विक्टीम ऑफ ग्रीड. स्वार्थ आहा तितलें आमकां आनीक जाय आनी वायट करूंक आमी पावता. भाव, ग्रीड इज लायक नो बॉटमलेस पीट. बॉटमलेस पीट म्हणल्यार न्हू, आमी एक व्हडलो तर बांय पळयत, तो भितर भितर वेता, तुका ताचो तावूच मेळना. बॉटमलेस पीट, ग्रीड. खोल खोल तूं वेता आनी तूं खंय पावना. देखून आयज आमचे भितर बी काळजान ग्रीड आहा, स्वार्थ. वी हॅव टू चॅक. भाव भयणीनो, जोआच्या 14व्या वरान 6वे वळवेंत आमकां जेजू म्हणटा, आय एम द वे, द ट्रूथ एंड द लायफ. हांव वाट, सोत आनी जिवीत. जेजू सोत, जेजू नीत, जेजू शांती. जीजस इज द वे. आनी जेजून म्हणलें, स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. पवित्र आत्म्याक उलो माराय. लेट अस प्रे टू द होली स्पिरीट एवरी डे. तो आमकां सोत, नीत, शांती तोच शिकयता. एवरी डे प्रे टू द होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्या, स्वताच्या मार्गार आमकां घाल, नितीच्या मार्गार आमकां घाल. तुजे जाणवायन आमकां भर. सारकें तें विचून काडूंक आमकां शिकय. धीराचो आत्मो तो, गोटायेचो आत्मो तो. भाव भयणीनो, एका तेका बोटां दाखोवचे आदीं हांवूच पयलो स्वताचो मनीस जावंक जाय, नितीचो मनीस जावंक जाय, शांतीचो जेजूचो पाटलावदार जावंक जाय. हें करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां सगळ्यांक ह्या आल्तारार येतलो जेजू, ताका आमी शेवतले, ताचें बोळ आमी घेतले. ताचें बोळ निर्फळ जावंक जायना, ताच्या बोळाची फळां आमी दिवंक जाय. सोत, नीत आनी शांती. उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समालो, आंकवार मोरे थंय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांक जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकचार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी भाव भयणीनो, आमच्या दोळ्या मुखार
देवाच्या उतरान हें व्हडलें आव्हान मांडलां. स्वतान जिवंक, नितीन जिवंक, शांती हाडूंक, ह्या आव्हानाक फुडो करूंक, गोवाय दिवंक तेच बापा लागीं आमकां कृपा आनी बळ मागुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी शुवर्तमान जेवन आनी ताची शिकवण विस्वाशीपणान दिवन आनी पुराय संवसाराक नितीच्या, शांतीच्या आनी नीज मोगाच्या मार्गार चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. देश कारबार चलयतल्यांनी आपली जबाबदारी विस्वाशीपणी पाळून निती आनी मनीस प्रतिश्ठा राखूंक बापा लागीं मागुया. बरेपण विंचून काडूंक अवघडाय अनुभवतल्यांक तांच्या मार्गान चलून पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. आमच्या कुटुंबांनी आनी समुदायांनी खुर्साचेर नदर मारून बोगसणें दिवन शांतीचे दूत आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जावंक बापा लागीं मागुया. बापा, ही थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार घाल्यांत आनी आमच्या काळजांनी आनी जाय ती मागणी आहात. बापा, आमकां स्वताची मनशां कोर, नितीची मनशां कोर, शांती हाडटोली मनशां आमकां कोर. तुज्या पुताचे नीज गोवाय आमी जावंक पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. बेटोनेक आमी गीत गायतले हांव C15 पेज नंबर 34. C15. मोशा भाव भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनीक मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितोळ निर्मळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे परी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळांनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस गेलीं, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सुपूर्णयेन एक, तशींच तीं सुपूर्णयेन एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेन तूं तांकां एकठांयताय. तुज्या जीन नोसवार कर्तुत्वांनी तुजी जाणवाय वाकाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरजां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सोर दोलबारां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्साने पुनर्जीवन होणावरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कोर. आनीक लियो आमच्या बागयून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी गवळे आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्या ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कोर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरसोळीत मुखामळ पडूंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती बागेन झुजे तिचो पोती बागेन दोन दुतान सोर्ग आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. भाव भयणीनो, सगळे आमी हात जोडुया. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भाव भयणीनो, एक जाणार अशें म्हणटा, देर इज नो लॅक ऑफ ब्रेड इन दीस वर्ल्ड. वॉट इज लॅकिंग इज कंपॅशन अँड जस्टीस. म्हणजे ह्या संवसारांत उंडो जेवण उणें ना, कपडे उणें नात, अनावळ उणें ना. कितें उणें आहा? नीत आनी दया. आमच्या घरा वचून आमी पळयात, आमची काबाडां उगडून पळोवंक जाय. आमी आमच्या घरांत कितें कितें भरलेलें आहा तें आमी पळोवंक जाय. खूब आहा, लॉट्स. दया ना आनी नीत ना. देखून लोक उपासो आहा, विंगडो आहा. बिकॉज फ्यू हॅव कॅप्चर्ड गॉड्स गिफ्ट ऑफ क्रिएशन. ओनीत करून, फोटिंगपण करून. therefore people are suffering. भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांव, आमी जेजूची पाटलावदारां आमच्यांनी ओनितीन जिवंक जायना, फोटिंगपणान आमच्यांनी जिवंक जायना. आनी फोटिंगपणान ओनितीन जिवन जेजूक बी आमच्यांनी शिवंक जायना. जेजून शिकयल्लें मागणें करता आसतना ही सगळ्यांक आमकां कृपा मागुया. सत, नीत आनी शांती सगळीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां टाळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणी, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत खोल. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत खोल. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली सगळे आमी सुभागी. सोम्याक देवाचे भितरचे म्हाका फावना, पूण जगाच्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीत मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कुमऱ्यांक आमी गीत घेतलें हांव R15 पेज नंबर 182. R15. मोगाच्या हत्या आमची आसुनी काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान, तुज्या मोगाच्या उज्यान. जेजू मोगाच्या हत्या आमची आसुनी काळजां
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, सोर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले ओतमे तुवें दादोशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाळ शिवूंक आमकां निर्मी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बसूया. मोगाच्या भवनान बिणानो तुमकां सगल्यांक पयली सुवातेर काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. भावार्थान मोगान ह्या जाग्यार आमी येता. तुमच्या भावार्थाचेर आनी जें कितें आमी भावार्थान मागता ते आमच्या मागण्यांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण हे आमचे मागणे. तुमकां एक एकल्याक देव बरें करूं म्हणटना आमचो यादनीक भाव फादर मारियान डिकोस्टा ताकाय आमचे दिनवास. सगळीं आमची भावां भयणां जाणीं आमकां आदार दिला. आयज मिसाची मांदावळ करूंक आमचो भाव मॅग्नस गायन करूंक जाणीं वाचपां केल्यान तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. नोवेनाच्या दिसांनी आमची 3 मिसां. सकाळीं पयलें मीस 7:15, दुसरें मीस 9:15 आनी सांजे इंग्लीश भाशेन आमचें मीस 6:15. पोरबे दिसा 23 तारखेर सोमार, अंदूच्या वर्सा सोमार आयला. त्या दिसा आमची 6 मिसां आसतलीं. अंदूच्या वर्सा आमी 2 मिसां ओदीक घातल्यान कित्याक जायतो लोक आतां ह्या वर्सांनी ओदीकान ओदीक वाडटा. ताका लागून ट्रॅफीक मातसो सांबाळपाक पार्किंगाकूय लागून 2 मिसां ओदीक वाडयल्यांत. पयलें मीस जातलें त्या दिसा 5:30 सकाळीं, दुसरें मीस 7 वरांचेर, तिसरें मीस 8:30 वरांचेर, त्या उपरांत 10:15 दोबाजीक परबेचें मीस. आमचो आदारी बिस्म त्या मिसाचें येजमानपण चलयतलो 10:15. सांजेची मिसां आमची 4 वरांचेर आनी उपरांत 6:15 इंग्लीश भाशेन निमाणें मीस आसतलें. परबे दिसा आमचे स्टेजीचेर एक दाखोवण आसतली, एक तियात्र. ताचें नांव पर्पल. सेंट झेवियर्स कॉलेज म्हापसा ह्या आमच्या तरणाट्यांचो ही दाखोवण, विच इज बेस्ड ऑन पर्सन्स विथ डिसबिलिटीज. त्या तियात्राक दाखोवणेक टिकेट्स नात. तुमी येवन सांजेच्या 7 वरांचेर मीस सोंपल्या उपरांत रोखडोच तो तियात्र आमी सुरू करतले. हांव तुमच्यांनी येवन तातूंत वांटो घेवं येता. कोणाकूय मिसां दिवंक जाय, रिलिजियस आर्टिकल्स, खुर्साचे वाटेचे बुक्स कोणाकूय घेवंक जाय, तुमच्यांनी ऑफिसान दिवं येता. तशेंच कोणूय आदार दिवंक सोदता आमच्या केंद्राक, आमची भावां भयणां भायल्यान आसात, तुमच्यांनी थंय दिवं येता. थंयसर आमची भावां भयणां जीं पेजेक तांदूळ दितात हाडून, वर्साच्या वर्सा परबे दिसा आमी पेज दिता. आनी जायतीं भावां भयणां आपल्या कोश्टांचे तांदूळ हाडटात. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवान तांच्या कोश्टांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. जायतीं भावां भयणां वेगळो वेगळो आदार दितात. कितें भाशेन दुबड्यांक दान हाडटा आमी. जायतीं भावां भयणां विचारता, फादर ह्या वर्सा दुबड्यांक दान ना. जेवणाच्यो वस्तू कोणूय तर दिवंक सोदता जाल्यार तुमच्यांनी दिवं येता. कित्याक लागून हें करता आमी? कित्याक ह्या जाग्यार, ह्या घरांत 17व्या शेंकड्यान 18व्या शेंकड्यान पाद्री रावताले हांगासर. द ऑरटोरियन्स ऑफ सेंट फिलीप नेरी. बागीवोन जुजे वाज ताचो वांगडी आसलो. ह्या घरांत सुमार 150 वर्सां रावले ते पाद्री. आनी हांगासरतान ते मागीर देसां देसांनी वेताले गांवां गांवांनी जेजूची बरी खबर परगटूंक. तांचो एक खेरीत गूण म्हळ्यार ते दुबळ्यांक आदार करताले. ताची पिक्चर्स, पेंटिंग्स पळयल्यार हांगासर भायल्यान दुबळीं एकठांय जातालीं, लोक येतालो
दुर्बळ लोक आनी याज्ञीक भाव तांकां आदार करताले. जेवणाचो आदार, दुसरो आदार हे मनान धरूनय वर्साच्या वर्सा आमी जाय ती आमची भावां भयणां दुबळ्यांक दान हाडून दितात. कोणाकूय दिवंक जाय तुमच्यांनी ऑफिसान तें हाडून दिवं येता. सगल्यांक आनी एक पावटी देव बरें करूं. आमचें कॅन्टीन आसा, कोणाकूय च्या पिवंक जाय जाल्यार तुमच्यांनी थंयसर तें घेवं येता. निमाणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत खुर्साचे मागणें बरोबर आमी करतले. सगळीं उबी रावया. भाव भयणीनो, आशिर्वाद घेवंक आमचे हात जोडुया आनी इल्लोसो वेळ ओगेपणान हो बापाचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, जी पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, तांचेर आमी मागुया. स्वतान नितीन आनी शांतीन जिवंक आमकां बळ मागुया. एका एका आशिर्वादाच्या मागण्या फाटल्यान आमेन म्हणून आमी जबाब दितले. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. काकळूतसार बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणांत तुमकां माय मोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबावपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं. आमेन. आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां सासणाच्या मरणांतलीं सोडयलीं. आतां तो अमोर जिवीत तुमकां फावो करूं. आमेन. जेजू आमच्या मोगान सारको कालतो जालो. ताच्या कालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान तुमकां वांटो मेळूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवें सोद्दां आसूं. वचून यात. सोत, नीत आनी शांती आपणावंक आनी परगटूंक जेजूचे कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रीच्या खुर्साक मागणें. पवित्र खुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें थारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकाचें. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलीं आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायची सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापा खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाय ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वणटावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन कोरता बापाचो मोग आनी पाटलांक तुजी खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्याचो, पूण म्हाका कसलोच आदार हो फायदो हाडी नासलेल्याचो. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्याचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जाय तें सोडचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवस्व, खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्र खुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजी अडचण, पातक, पिडा, कोश्ट ओगेपणान जेजूक सांग.
म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोईत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे कुशे पोरमोणे तुजे लागीं मागता ते मेळो पासून अशें जावं. शेवटाक आमी गीत घेतलें I-25 पेज नंबर 132 I-25.